संसार जाता सोबी माझर दुखी होता साग्या होवीत जाग्या हे सोपून बेटे कोराम कांतोया माय आमची मारिया आमची पाका देवा लागी माफी आमका सगळ्या भाग्यवंतांनो स्वर्गीच्या आमची वयर देवा कोरात प्रार्थना म्हजेर आंकांत आयला सर्वेस्परा म्हजी दया कोर म्हाका पिडापीट तितोल्या म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार तुका उलो मारता सर्वेस्परा म्हाका लोजेक घालूं नाका तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस आवडेता आनी मागीर मोगाचे येवकार मिसा बलिदानान वांटो घेवपाक मिसाचें इंतेसांव तशें आमचें इंतेसांव आसतलें जावं कोणें तांचे पासत मागोंक लायलां आमची कोण आपलो वाडदीस समोर रमता वा आमची मोगाची जी मरून गेल्या तांचो आयज आमी उगडास करता तांकां सगल्यांक देवाच्या हातान भेटोवन हें बलिदान आमी सुरू करुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं मोगाच्या बा भयणीनो आयची पवित्र पुस्तकांतली वाचपां आमकां उगडास करता की नाकारांत आनी विरोधान आमी देवाचेर विस्वास दवरूंक जाय आमी देवाचेर पातयेवन रावूंक जाय खुबशे पावटी आमी चुकल्या आमचे असोगत्या लागून आमचे पातका लागून तो देवाची काकूट आनी भोगसणी आमचे पासत मागून घेवया काळजांतान दूख दोतोल्यांक भोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोमिया काकूट कोर सोमिया काकूट कोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूट कोर क्रिस्ता काकूट कोर आमचे खातीर विनोती कोच्याक तुका देवा बापाच्या उजव्याक बसयला सोमिया काकूट कोर सोमिया काकूट कोर सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूंक आनी आमची पातकां भोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन प्रार्थुया सर्वेस्परा तुजे पोजेचे अपराध बोगोस आमचे असोगतायेक लागून पातकाचे बांदपासान आमी सांपडलेल्या तितले तुज्या भलेपणान आमी सुटूंक म्हूण मागता आमच्या सोमियाचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव जे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप सगळ्याच वाटांनी आखांत जायते जाण अशें म्हणून म्हज्यो मोसकऱ्यो करतात तें हांव आयकतां ताका लावून दिवया म्हजे इश्ट कशे चलताले ते म्हजे घोट्टान पळोवंक रावूंक लागले घडयेक तो फासांत पडून फटवतलो आमी ताका जिखतल्या आनी ताचो सूद घेतल्या पूण एका बोलवंत विरा सारको सर्वेस्पोर म्हज्या सांगाता आसा म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जोयत व्हरतलों आनी ते सोकला पडटले पूण हारोले म्हूण ते लोजेन भितरले केदी तोयत लॉज सदां तोखपाची विसरून नजो सोंसली पूण तूं दोलबाराच्या सर्वेस्परा सगळ्यांक नितीन तपासून काडटाय अंतस्करणाचो आनी काळजाचो तूं ठाव घेताय तर तांचो तूं सूद घेतलोय तो म्हाका पळोवन दी कित्याक हांवें म्हजें जिवीत तुज्या हातांत सोडलां सर्वेस्पराक गायो ना करात
सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. ताणें नोसत्या मनशाच्या हातांतलो गरिबांचो जीव निवारलो. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. तुमचो जबाब. आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो. ताणेन म्हजो ताळो आयकलो. म्हणया सगळीं. आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो. ताणेन म्हजो ताळो आयकलो. सर्वेस्परा, हांव तुजो मोग करतां. तूं म्हजें बोड. सर्वेस्पर म्हजें खडप, म्हजें खोत, म्हजो सोरवंडार म्हळ्यार म्हजो देवूच. जबाब. आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो. ताणें म्हजो ताळो आयकलो. तो म्हजो जाल, म्हजो बोडीच आदारी, म्हजो किल्लो, म्हजो आसरो. ताका सगलो मान फावो. सर्वेस्पराक उलो मारिना फुडें म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता. जबाब. आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो. ताणें म्हजो ताळो आयकलो. मरणाची लारां सोरभोवती म्हजेर उपरासलीं. नाटक करपाचो लोट म्हज्या आंगार आयलो. नरकाच्या सांकलींनी म्हाका बांदलो. मरणाच्या बांदपासांनी म्हाका धरलो. जबाब. आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो. ताणें म्हजो ताळो आयकलो. आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो. आदार दी म्हूण म्हज्या देवाक प्रार्थन केलें. आपल्या मंदिरांतसून ताणें म्हजो ताळो आयकलो. म्हजी बोब ताच्या कानांत पडली. जबाब. आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो. ताणें म्हजो ताळो आयकलो. उबी रावया. तुजें उतर सोम्या आत्मो आनी जिवीत. शासनाच्या जिविताचो निरोप तुजे सोवे आसा. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. जुवांवा पोरमोणे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजूक फातरावंक जुदेवांनी नव्यान फातोर उखल्ले. जेजून तांकां सांगलें, बापाचे पोदवेन जायत्यो बऱ्यो कोदन्यो हांवें तुमचे दोळ्या मुखार करून दवरल्यात. तांतल्या खंयचे कोरन्या पासत तुमी म्हाका फातरांक सोदतात? जुदेवांनी ताका जबाब दिलो, बरे कोरन्याक लागून आमी तुका फातरांक सोदिना, पूण तुजे देव निंदा पासत, कित्याक तूं मनीस जावन आपूण देव म्हूण सांगताय. जेजून तांकां जाप दिली, तुमी देव म्हूण हांव सांगता अशें तुमच्या शास्त्रांत बरयलोलें आसा की ना? पवित्र पुस्तकांतलें उतर मोडून नजो म्हणटोच जाका देवाचें उतर पावलां तांकां तुमचें शास्त्र देव म्हणटात. आनी बापान म्हाका संस्कारला आनी संवसारान धाडला आसतना तरी हांव देवाचो पूत म्हूण हांवें सांगलां देखून तुमच्यान म्हाका तुमी देव निंदा कोत्ता अशें कशें म्हणूं येता? हांव म्हजे बापाच्यो कोरन्यो करिना जाल्यार तुमी म्हजेर विस्वास दवरिनाका, पूण हांव त्यो कोत्ता जाल्यार जोरी तो तुमी म्हजेर विस्वास ठेवतात तें कोरन्याचे तरी विस्वास दवरात. आनी अशें बाप म्हजे सवें आसा आनी हांव बापा सवें आसा म्हूण मानून घेयात, आनी हें तुमच्या मनांत ओदीक रिगूं दी. त्या वेळार ताका नव्यान धरूंक सोदताले, पूण तो तांच्या हातांतलो सुटून गेलो. जुवांव पयलीं जॉर्दन पोलतोडी स्नान दितालो थंय जेजू परत वचून रावलो. जायते जाणांनी ताचेशी येवन म्हटलें, जुवांव
कसली जुवांवान कसलीच खुणा करूंक ना, पूण ह्या मनशा विशयी ताणें सांगलां तितलेंय खरें जालें आनी जायत्या जाणांनी ताचेर विस्वास ठेवलो. सोमयाचे शुभ वर्तमान. वाखाणली तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयची पवित्र पुस्तकांतली वाचपां आमकां उगडास करता की नाकारांत आनी विरोधांत आमी देवाचेर विस्वास दवरूंक जाय वा आमी देवाचेर पातयेवंक जाय. आमी पळयता पयले वाचपान जेरेमाया प्रवादी आमकां सांगता कशे भाशेन ताचो विरोध करताले ही इस्रायल पोजा. जेरेमाया प्रवादी तांकां देवाचें उतर दितालो, देवाचें प्रवचन करून तांचें जिवीत बदलूंक तांकां आमंत्रण दितालो. पूण हें आयकोन जिवीत बदलचे सुवातेक ती ताकाच नाच करूंक सोदता. हांगासर तो जेरेमाया प्रवादी ओळखून घेता, ताका सगल्यांनी एकटो एकसुरो सांडला, म्हटल्यार कोणूच ताका लेखिना, कोणूच ताका ताजी उतरां देवा कडसून आयल्या म्हणून स्विकार करून आपलें जिवीत बदलूंक तयार ना. आनी ताच्या लागून ताका अशें दिसता तो एकटो एकसुरो आसा. पूण ताका अशेंय कळीत जाता की देव आसा म्हजे बरोबर आनी ताच्या लागून तो म्हणूंक पावता, पूण एका बोलवंत विरा सारको सर्वेस्पोर म्हजे सांगाता आसा. तो ओळखून घेता, वय लोक म्हाका लेखिना, लोक म्हाका पयस कोत्ता, पूण देव आसा म्हजे बरोबर आनी तो म्हाका राखता आनी सांबाळटा, तो म्हाका ही उर्बा दिता ताची बरी खबर परगटूंक. आनी हेच कितें आमी शुभ वर्तमानानूय पळयता, कशे भाशेन फारिजियो आनी थोडे जुदेव लोक जेजूक नाक करूंक सोदताले, फातर उखलून ताका मारूंक सोदताले, कित्याक तो आनी एकदां देवाची बरी खबर तांकां दिवन तांकां उस्कायतालो आपलें जिवीत बदलूंक. आनी ताच्या लागून ताकाय जेजूकूय ते नाकारता, जेजूचे विरोध करता. तरी आसतना जेजूय सांगता कशे भाशेन बाप आनी हांव एक, आनी हांव जो कार्य करता वो वावर करता, ज्यो कोन्यो करता त्यो म्हज्या बापान बासायल्या त्योच हांव करता. आमच्या जिवितान आमी अशें केन्ना केन्ना भोगता आसतले, जावं आमच्या फॅमिलीन वा जावं आमी वावर करता थिंगासर खुबशे फावटी जेन्ना आमी जेजूच्या उतरा प्रमाणे चलता आसतना कोण कोण आमकां नाकारतले, आमकां पयस करतले. पूण आमी उगडास दवरूंक जाय, जे परी जेरेमाया प्रवादीन अनुभवलो देव आसा म्हजे बरोबर, होच अनुभव आमकां जण एकल्याक मेळूं म्हूण आमी सांत आमी मागुया. गीत घेवया. सी 41 पानाचो अंक 45, सी 41 पेज 45. Sporo, magre bore, tace poros mogadene, umban betul, kalis turce, herang ogoi devadene, pauradiaki, pagi mosri, radak manan mogad magur. Sukloryaki, mafi shanti, sokliang doya moi pasako. Tubliang tivoy, vingliang nesoy, sakli modun koyang sorun. Suma chesu, molun uloy, osli vokni makapaho. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सवेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. काकुत्सारा देवा, तुजे वेदीचेर पुर्तेपणी सेवा करूंक सदांकाल आमकां फावो जावंक आनी तिचे वरवीं सासणाचे सोडवणेचें आमकां बिराड करूंक म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं, आणि तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या पुताच्या सोडवून दितोल्या कोश्टा मोन्ना वरवीं सगल्या संवसाराक जिवीत मेळ्ळें आनी सगळीं काळजां करूंक पावलीं तुजे मोहिमेची वाखाणणी. आपल्या कुशाच्या उतरा वत्त्या बळान ताणें संवसाराची नीट केली आनी आपली पदवी फांकयली. देखून सर्वेस्परा, सर्व देवदूतांनी सांता भक्तां सांगाती आमी तुजी वाखाणणी आनी संतोशांच्या उमाळ्यांनी ती गायता. पवित, पवित, पवित दरबाराचो सर्वेस्पर देव, स्वर्ग आनी संसार पळया तुज्या वैभवान. होसाना उत्सर्गी, सर्वेस्पराचे नावी येता तो सुभागी. होसाना उत्सर्गी. सर्वेस्परा करोस तूं पवित सगल्या पवितपणाची जोर. देखून दोवा पोरी तुज्या पवित आत्म्याक धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कोश मरून सोसूंक आप कुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या सिसांक दिलो. म्हणून हो तुमी समेस केयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. त्याच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका दिनवासून ती आपल्या सिसांक दिली. म्हणून तुमी समेस केयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोर्राचें हें रगत, पातकाचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सबारां पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाताचो कूट. संसाराच्या सुरवंडारा, तुज्या कुर्साक आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमची सोडवण केली. आमची काकूट कर. देखून सर्वेस्परा सोमिया जेजूच्या मोन्नाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतांत वांटो घेतिल्ल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतेकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले जे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लियो आमचे भाग्यवन बापा, फिलीप नेरियान सिमांवचे गोंयली बापा आनी सगल्या संस्कारांनी घेतोल्ल्या बरोबर तिका प्रितीमोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बरवांशान अंतरून गेल्ल्या त्या सगल्या आमच्या भावा भयणीचोय उगडास कर. आनी तुजे काकुतीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुजे मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची काकूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवंत आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पोती, भाग्यवंत धर्मदूतान सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या सांता भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितान आमकां वांटो दी. आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी मुहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे टाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सोर पदवेदार बापा, सोर मान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन.
आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून जिवितांत सोंसके आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक बरमशान ओतरेकतले आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचे न्हय म्हणजे पवित्र सभेचे भावताचे दीस घाल, आमचे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. पळयात, ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोमिया, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना, पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. गीत घेवया. आर 15 पानाचो अंक 182 आर 15 पेज 182. आमची राजुरी घालता, तुझ्या मोगाच्या उज्या. जेजू मोगाच्या हात्या, आमची राजुरी घालता, तुझ्या मोगाच्या उज्या. Soda, Doia mi bridi opo, Soy opan corta, Doia mi mafi koru, Soy zogli beta, Doia mi shanti adu, soy sukfort vosta, Doia mi nishi pravo.
आमी हे मागणे बरोबर घेवया. गे दोनिया म्हजी सत्या, म्हजी खोशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज आनी सगळें म्हजें तितलें तुवें म्हाका तें दिलें. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे कुशे पोरमोणें ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमी घेतल्ल्या संस्कारा वरवीं आमकां मेळ्ळोलो तुजो आलाशिरो केन्नाच उणो जावचो न्हय. बगोर आमचे वेळे सोर वायट पयस जावं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पो तुमचे सवें आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवें आसूं. आनी सोद पदविता देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचुयात क्रिस्ताचे मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा मिसा बलिदानान वांटो घेतल्या खातीर. सान फ्रांसीस शावेराचे मागणे आमी बरोबर घेवया. सान फ्रांसीस शावेरा, जेजूचे मोगान तुजे काळी सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. हे पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेखून कुसूंक दिली ना. हे देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचे पासत तुजी विनोदी मागता. जण आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोदीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाडटा. आमेन. गीत घेवया. आय 3 पानांचो अंक 116. आय 3 पेज 116. Solo a voz, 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 voz que la deva solo a voz que la adatori lagi sorda. Adkawato zaito tolya Atadori Urtunieta.
आमी गीत घेवया आय 4 पेज नंबर 117 आय 4 पानाचो अंक 117 दोयाळ देवा. Doior deva concludeja, Bogos Baba mogacha, Babui mornung arvanaka, Burgyang dusha sornaka, Echisu Hankaklat magta nitoloy murpatyeta sarma shapat kankatalta ay chanti sogli santa. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. जेजूची शांती आणि कृपा तुमचे सगळे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. 12वेच्या भुरग्यांची परीक्षा जाली, निकाल आयलो आनी आतां ती तांचो फुडार कितें ते विचून काडटात. तांणी सारकें चिंतून नियाळून तांचो फुडार विचून काडूंक देव तांकां कृपा आनी आदार दिवं दी म्हणून ह्या भुरग्यां पासत आमी मागुया आनी आमचीं तेसावां जेजू मुखार दवरुया. काळजान थावन दूख धरतल्यांक बोगसाणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकुळटकर. सोम्या काकलूतकोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुळटकर. क्रिस्ता काकलूतकोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकुळटकर. सोम्या काकलूतकोर. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावो. आमेन. मागुया. सर्वेस्परा, तुजे परजेचे अपराध भोगोस आमचे अस्कतकायेक लागून पातकांच्या बांदपासाक आमी सांपडल्या. तांतली तुज्या बळेपणान आमी सुटो म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणाक. आमेन. जेरेमियस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सगळ्याच वाटांनी आकांत. जायते जाण अशें म्हणून म्हज्यो मस्कोऱ्यो करतात तें हांव आयकतां. ताका लावून दिवया. म्हजे इश्ट कशे चलताले ते म्हजे गोट्टान पळोवंक रावूंक लागले. गुडयेक तो फासान पडून फटवतलो. आमी ताका जिखतल्या आनी ताचो सूद घेतल्या. पूण एका बलवंत विरा सारको सर्वेस्पोर म्हज्या सांगाता आसा. म्हज्या दुस्मानांचेर हांव जोईत व्हरतलों आनी ते सोकला पडटले. आपूण हारवले म्हूण ते लोचेन भरतले. केदी लॉज सदां तोकपाची विसरू नजो तसली. पूण तूं दोलबारांच्या सर्वेस्परा सगल्यांक नितीन तपासून काडटाय. अंतस्करणाचो आनी काळजाचो तूं ठाव घेताय. तर तांचो तूं सूद घेतलोय. तो म्हाका पळोवं दी.
कित्याक हांवें म्हजें जिवीत तुज्या हातांत सोडलां. सोर्वेस्पराक गायोना करात, सोर्वेस्पराची वाखाणणी करात. ताणें नोश्त्या मनशांच्या हातांतलो गरिबाचो जीव निवारलो. सोर्वेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. तुमचो जबाब. आकांताच्या वेळार हांवें सोर्वेस्पराक उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. सगळीं म्हणुया. आकांताच्या वेळार हांवें सोर्वेस्पराक उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. सोर्वेस्परा, हांव तुजो मोग करतां, तूं म्हजें बोळ. सोर्वेस्पूर म्हजें खडप, म्हजें कोट. म्हजो सोर्वुंडार म्हळ्यार म्हजो देवूच. जबाब. आकांताच्या वेळार हांवें सोर्वेस्पराक उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. तो म्हजो धाल, म्हजो बोलिश्ट आदारी, म्हजो किल्लो, म्हजो आसरो. ताका सगलो मान फावो. सोर्वेस्पराक उलो मारिना फुडें म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता. जबाब. आकांताच्या वेळार हांवें सोर्वेस्पराक उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. मरणाची लारां सोबोवती म्हजेर उप्रासलीं. नाटक करपाचो लोट म्हज्या आंगार आयलो. नरकाच्या सांकलींनी म्हाका बांदलो. मरणाच्या बांदपासांनी म्हाका दवरलो. जबाब. आकांताच्या वेळार हांवें सोर्वेस्पराक उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. आकांताच्या वेळार हांवें सोर्वेस्पराक उलो मारलो. आदार दी म्हूण म्हज्या देवाक प्रार्थना केलें. आपल्या मंदिरांतसून ताणें म्हजो ताळो आयकलो. म्हजी बोब ताच्या कानांत पडली. जबाब. आकांताच्या वेळार हांवें सोर्वेस्पराक उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. शुभ वर्तमानाक उबी रावया. तुजें उतर सोम्या, आत्मो आनी जिवीत. सासणांच्या जिविताचो नेरोप तुजे सोवे आसा. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. जुवावां प्रमाणे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजूक फातरावंक जुदेवांनी नव्यान फातर उखल्ले. जेजून तांकां सांगलें, बापाचे पदवेन जायत्यो बऱ्यो करण्यो हांवें तुमच्या दोळ्या मुखार करून दाखयल्यात. तांतले खंयचे करणे पासत तुमी म्हाका फातरावंक सोदतात? जुदेवांनी ताका जबाब दिलो, बरे करणेक लागून आमी तुका फातरावंक सोदिना, पूण तुजे देव निंदे पासत, कित्याक तूं मनीस जावन आपूण देव म्हूण सांगताय. जेजून तांकां जाप दिली, तुमी देव म्हूण हांव सांगतां अशें तुमच्या शास्त्रांत बरयलेलें आसा वा ना? पवित्र पुस्तकांतलें उतर मोडूं नजो. म्हणटच जांकां देवाचें उतर पावलां तांकां तुमचें शास्त्र देव म्हणटा. आनी बापान म्हाका संस्कारला आनी संवसारांत धाडला आसतना तरी हांव देवाचो पूत म्हूण हांवें सांगलां देखून तुमच्यान म्हाका तूं देव निंदा करताय कशें म्हणूं येता? हांव म्हज्या बापाच्यो करण्यो करिना जाल्यार तुमी म्हजेर विस्वास दवरूं नाकात, पूण हांव त्यो करतां जाल्यार जरी तर तुमी म्हजेर विस्वास ठेविनात त्या करण्यांचेर तरी विस्वास दवरात.
आनी अशें बाप म्हजे सवें आसा आनी हांव बापा सवें आसा म्हूण मानून घेयात आनी हें तुमच्या मनांत अदीक अदीक रिगूं दी. त्या वेळार ताका नव्यान धरूंक सोदताले पूण तो तांच्या हातांतलो सुटून गेलो. जुवांव पयलीं जॉर्दना पलतडी स्नान दितालो थंय जेजू परत वचून रावलो. जायत्या जाणांनी ताचेशी येवन म्हणलें, जुवांवान कसलीच खुणां करूंक ना, पूण ह्या मनशा विशीं ताणें सांगलां तितलेंय खरें जालें. आनी जायत्यांनी ताचेर विस्वास ठेवलो. सोम्याचें शुभ वर्तमान. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. जेरेमियास प्रवादी लेवी घराण्यांतलो आनी लेवी घराण्यांतले दादले सगळे जुदेवांचे याजक धर्मगुरू. पूण ताचेच घराण्यांतले मनीस, ताच्याच गांवचे मनीस, ताचेच इश्ट ताचो जीव काडूंक सोदताले. कित्याक काय? कित्याक तो देवाच्या नांवान उलयतालो आनी फुडें तांचेर कसले कश्ट येतले, विघ्नां येतलीं हें ताणें सांगलें देखून ते ताचेर रागार जाले. त्या वेळार जेरेमायस प्रवादी देवाचो आसरो घेता. कित्याक तो जाणा देवानूच ताका विंचून काडला आनी देव ताका सांडचो ना ह्या भरवशान तो देवा लागीं उलयता. पूण एक मनीस कसो तो रागारूय जाता, देवाचेरूय रागार जाता आनी इश्टांचेरूय रागार जाता. ताचें पुस्तक जर तुमी वाचलें जायतें आमकां वाचूंक मेळटा. तो देवा कडेन म्हणटा, तुवें म्हाका कित्याक जल्माक हाडलो? ज्या दिसा हांव जल्मालो त्या दिसाचेर शिराप पडूं. कितलो म्हूण आकांत म्हजेर, सगळ्याच वाटांनी आकांत. आनी तूं देवा ह्या म्हज्या इश्टांचेर सूड घे. सूड म्हणजे रिवेंज, सूड घे अशें तो मागता. हें सारकें न्हय. पूण जेन्ना एक मनीस आकांताक सांपडटा, सगळेच ताका त्रास दितात, तेन्ना रागान अशे मनीस उलयतात. हाचें उलटें दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें, जेजूचेर जुदेवांनी फातर उखल्ले मारूंक. जेजू तांचो सूड आशेता ना, तो तांचे कडेन संवाद करता, डायलॉग. जेरेमियास तांकां वायट मागता, जेजू तांचे कडेन उलयता. तो विचारता, हांवें केल्ल्या खंयच्या बऱ्या कामाक लागून तुमी म्हाका फातरायतात? ते म्हणटात, आमी तुज्या बऱ्या कामाक लागून तुका फातरायना, पूण तूं मनीस आसून देवाचो पूत म्हणटाय, देवाक समान करताय, देखून आमी तुका फातरावंक सोदता. जेजूच्या काळार जुदेव लोकांक जेजूची खरी वळख मेळ्ळी ना आनी ते समजूं येता आमच्यान. कित्याक आतां चिंतया, कोणी एकटो येवन म्हणटा, हांव देवाचो पूत, हांव जेजू परत्यान हांगासर आयलां अशें म्हणल्यार आमी मानूंक तयार आसा? आमी म्हणटले, वो कोण पिसो, वो कितें सांगता, अशें आमी म्हणचें ना? म्हणटलींच. म्हूण जुदेवांनी जेजूक देवाचो पूत आनी तो बापाक समान म्हूण मानून घेना, तें आमच्यान समजूं येता. पूण आमी आतां ह्या वर्सा जेजूची सारकी वळख आमकां जाल्ली आसा? म्हाका दिसना. जेजू एक बरो मनीस, महान मनीस, व्हडलो मनीस अशें मानपी लोक
जायतो आसा संवसारार, पूण जेजू खरो देव आनी खरो मनीस हे वळखुपी आनी ताचे शिकवणे प्रमाणे जियोवपी लोक कितलो आसा? जुदेवानी जेजू कितें म्हणलें? तूं देव निंदा करता, आमी देव निंदा करता. जेन्ना आमी देवाक दिवचो मान सांतांक दिता, तो मागीर खंयचोय सांत जावं, सांत आंतोन जावं, शावेर जावं, सांत ज्यूद जावं, कोणीय जावं, आमी देव निंदा करता. बाजिलिकेंत हांव बारीकसाणेन पळयतां, थोडो लोक येता, खंय धांवता पयलो? रेलिके कडेन. बाबा तूं आयलें कोणाच्या घरान? देवाच्या घरान. देवाक पयलो मान दी, मागीर सांतांक दी. आतां ती नेणारपणान करतात वा जाणावसून करतात म्हाका खबर ना, पूण अशें चलता. हें सारकें ना. आमी देव निंदा करता आनी देव निंदा व्हडलें पातक. देवाक दिवचो मान आमी कोणाकूच दिवंक उपकारना, तो देवाक मात्र फावो. कित्याक तो देवाचो पयलो उपदेश, एका निजा देवाक मान दी. म्हणजे आमी देवाचो उपदेश मोडलो कसो जालो ना? आमी देवाक कितें केलां जाणा? पसरकार केला. आमी देवा कडेन येता मागूंक, म्हाका तें दी, म्हाका हें दी, हें दी. मागीर आमी जाणा देवा कडेन मागल्यार दिना म्हूण सांतां कडेन गेल्यार मेळत म्हूण थंय वचून परत आमी सांतांक पसरकार केला. पळय खंयच्या पावंड्यार आमी आसा पळया. आयचें वाचप आमकां जागयता, देव निंदा करूं नाका. जेजू खरो देव आनी खरो मनीस, तोच जो सोडवणार. खंयचोय सांतान तुजी सोडवण केल्ली ना, जेजूनच केल्ली आसा. म्हणटच आमी आसरो घेवंक जाय जेजूचो. आनी असलीं मनशां हांवें पळयलां. म्हजो भावार्थ तितलो खोल नासलो, पूण जेन्ना हांव शिकप नासलेल्या साद्या अस्तुऱ्यां कडेन, ती मागीर मासली विकतलीं जावं, भाजी विकतलीं जावं, क्रिस्तांव जावं, हिंदू जावं, तांचे कडेन उलोवंक लागलो तेन्ना हांवें पळयलें तांचो भावार्थ कितलो व्हडतो आसा देवाचेर. क्रिस्तांव तरी सरळ जेजूचें नांव काडून उलयतात. फादर, हांव आकांताक सांपडलां, पूण जेजून म्हाका सांडून घालूंक ना. फादर, घोव बेबदो, पूत बेबदे, ही बाबडी एकटी जोडटा, घरांत इतले त्रास, तरी तिच्या जिवितान निरासपण ना. आतां पळया, डिप्रेशन म्हण एक आयलां. म्हणजे मतीक शांती ना, मागीर ती उलयनात, कितें कितें करतात. पूण असल्या साद्या लोकां मदें म्हाका डिप्रेशन पळोवंक मेळूंक ना. डिप्रेशन ग्रेस्त मनशांची पिडा. तांकां खावंक जेवंक बरें आसा, तांची पिडा ती. साद्या लोकां कडेन ती पिडा ना चडशी. कित्याक? तांचो सगळो भावार्थ जेजूचेर आसा. ती फाल्यांचें चिंतिनात. कित्याक? आयचो दिसूच काडप कश्टांचें आनी फाल्यांचें कितें चिंतुया. ती फकत आयच्या दिसा खातीर जियेतात. लांब लांब मागणी करूंक तांकां वेळ ना, सदां मिसाक वचूंक तांकां वेळ ना. कित्याक? पोटा खातीर तांकां तांचो धंदो करूंक वयचें पडटा. देवाचें नांव काडून तीं जियेतात. खरें म्हणजे असल्या मनशांक निजा देवाची वळख आसा. तर आमी आमचो पुर्तो भावार्थ जेजूचेर दवरून जियोंक शिकुया आनी हेरांकूय तें आमी शिकोवया. आमी गीत घेवया C15 पेज नंबर 34, C15 पानाचो अंक 30 आनी 4. देवा उतर आमी घेतला. देवा उतर आमी घेतला, ताका आमी सोबाब दिला, सोबाब सामदी
जिविताचो मोगान केले पेटूनेचो बाप्पा तुझे उतर म्हणतो मोगान तुका जिवीत बोगतो बाप्पा तुझे उतर म्हणतो मोगान तुका जिवीत बोगतो. म्हज्या भाव भयणीनो, आमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. काकुळचारा देवा, तुजे वेदीचेर पुर्तेपणी सेवा करूंक सदां काल आमकां फावो जावं आनी तिचे वरवीं सासणाचे सोडवणेची आमकां भागीदारां कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर उकाळी आनी सर उथाय आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या पुताच्या सोडवण दितल्या कश्टा मरणा वरवीं सगळ्या संवसाराक जिवीत मेळ्ळें आनी सगळीं काळजां करूंक पावलीं तुजे महिमेची वाखाणणी. आपल्या खुर्साच्या उतरावर्त्या बळान ताणें संवसाराची नीत केली आनी आपली पदवी फांकयली. देखून सर्वेस्परा, सर देवदूतां आनी सांता भक्तां सांगाती आमी तुका वाखणटाव आनी संतोशाच्या उमाळ्यांनी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर देव, सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. होसाना उंच सर्गी, सर्वेस्पराचे नावी येता तो सुभागी. होसाना उंच सर्गी. सर्वेस्परा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. देखून दवा परी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोसूंक आप कुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो. म्हणून हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका दिन वासून ती आपल्या शिसांक दिली. म्हणून तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्तां पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूढ संसाराच्या सोडवणारा तुझ्या खुर्सानी पुनर्जीवन पूर्ण पूर्वी तुवें आमची सोडवण केली. आमची
देखून सर्वेस्परा स्वम्या जेजूच्या मरणाच्या आणि पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्तांत वांटो घेतल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी घालतिकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे धर्मसभेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या पाप साहेबा, फिलिप नेरी आनी सिमियांव आमच्या बिस्पां सांगता आनी सगळ्या संस्कारणी घेतलेल्या बराबर तिका प्रिती मोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान अंतरून गेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या भावां भयणीचोय उगडास कर आनी तुजे काकुळतीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकळूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवंत आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, सान जुजे तिचो पती, भाग्यवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या सांतां भक्तां बराबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत देवा सर पदवेदार बापा सर मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. जेजू खरो देव आनी खरो मनीस हाचेर विस्वास दवरूंक आनी जियोंक आमकां देवाचे कृपेची गरज आसा. ती कृपा आमकां लाभूंक जेजूनच शिकयलेले मागणे आतां आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजसोडकी पदवी आनी महिमा तुशीच सासणाच्या सासणांक. सम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे धर्मसभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सम्याची शांती सदां खाल तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिव्या. क्रिस्ताची शांती. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना, पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्यांक भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणांच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. आमी गीत घेवया. D21 पेज नंबर 58, D20 आनी 1 पानाचो अंक 50 आनी 8. जेजूशी येयात. Jesus
जेजू आमचे शिदुरो जेजू तूं एकलोच आमचो तूं एकलोच आमचो एकलोच आमचो विस्वास तुझी शिंगेता जेजू आमची शिदुरो जेजू तूं एकलोच आमचो तूं एकलोच आमचो एकलोच आमचो विस्वास पातकाक मरून आनी प्रामाणीकपणान जिवचे खातीर खुर्सार जेजून आपले कुडीचेर आमची पातकां घेतलीं. ताच्या गायां वरवीं आमी बरीं जाल्या. मागुया. सर्वेस्परा आमी घेतलेल्या साक्रामेंता वरवीं आमकां मेळ्ळलो तुजो आलाशिरो केदींच उणो जायना जावं. बगर आमचे वेले सर वायट पयस जावं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमकां बेसांव दिवं राखूं आनी सांबाळूं. आमेन. जेजू खरो देव आनी खरो मनीस हे आमी वळखून घेवंक आनी ताका पयलो मान दिवंक जेजूचे शांतीन आतां आमी वचुया. देवाचे व्हड उपकार. सांत फ्रांसीस शावेराक मागणें. सांत फ्रांसीस शावेरा
जेजूच्या मोगान तुझें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार महिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. आमचे अत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सकटा पासत तुजे बराबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाखाणता. आमेन. तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुमकांय देव कृपा दिवंक. आमी गीत घेवया I11 पेज नंबर 120 I11 पानाचो अंक 120 काकलूत सारा देवा. काकलूत सारा देवा काकलूत करून दाखय ओ कोण वाड्या देवा गुन्या बसून उडोय पथकोनचे कोतोवो माकोनी तोळतो कोण रे बांधलो काड म्हाका निर्मूळ करून दवर मोसो गुन्यांव करोच आयसो वळखून घेतो सोदोंच मोशे पातो मोशे मुखार देवता.
request. Page 79, page 35. Where two or three are gathered, A79, page 35. A79, page 35, where two or three are gathered. Where two or three are gathered in my name, there am I in the midst of them. Stay with us, Lord, when we gather to praise you. May we sing the joy of your love. Where two or three are gathered in my name, there am I in the midst of them. Join your hands, close your eyes, and be present to this prayer. Be present internally to all these words. I love you, Lord, my strength, my rock, my fortress, my Savior. My God is the rock where I take refuge, my shield, my mighty help, my stronghold. The Lord is worthy of all praise. When I call, I am saved from my foes. The waves of death rose before me. The torrents of destruction assailed me. The snares of the grave entangled me. The traps of death confronted me. In my anguish, I called to the Lord. I cried to my God for help. From his temple, he heard my voice. My cry came to his ears. Let us begin our celebration in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. My dear sisters and brothers, you have your intentions. Kindly keep them in mind. There are special intentions for this Mass, as well as many people who are celebrating their birthdays and other celebrations that they have. Let's keep all of them in our prayers and those who have asked us to pray for them. But every day, the Lord is calling us to a deeper relationship in understanding our life in Jesus. We'll see how the Old Testament is already telling us what happens to the good man. What do bad men do? Bad people do? And their response. We'll see how Jesus is also confronted. And who is Jesus? He will tell us more and more. Let us now ask God's pardon
for the type of sins that we have committed by not responding in and through Him, by being only by ourselves and self-centered. Let us ask His pardon. You were sent to heal the contrite. Lord, have mercy. Lord, have mercy. You came to call sinners. Christ, have mercy. Christ, have mercy. You are seated at the right hand of the Father to intercede for us. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Bow your heads and receive this blessing. May Almighty God, our loving Father, have mercy on us as children, forgive us our sins and bring us to everlasting life. Amen. Let us pray. O God, who in this season give your church the grace to imitate devoutly the Blessed Virgin Mary in contemplating the passion of Christ, grant, we pray, through her intercession, that we may cling more firmly each day to your only begotten Son, and come at last to the fullness of his grace, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. Let us now listen attentively to the word of God. A first reading from the book of Jeremiah. For I hear many whispering, terror is on every side. Denounce him. Let us denounce him. Say all my familiar friends, watching for my fall. Perhaps he will be deceived. Then we can overcome him and take our revenge on him. But the Lord is with me as a dread warrior. Therefore, my persecutors will stumble. They will not overcome me. They will be greatly shamed, for they will not succeed. Their eternal dishonor will never be forgotten. O Lord of hosts, who triest the righteous, who seest the heart and the mind, let me see thy vengeance upon them, for to thee have I committed my cause. Sing to the Lord, praise the Lord, for he has delivered the life of the needy from the hand of evildoers. The word of the Lord. Thanks be to God. Responsorial Psalm, our response shall be, in my anguish I called to the Lord, and he heard my voice. Kindly repeat. In my anguish, I called to the Lord, and he heard my voice. I love you, Lord, my strength, my rock, my fortress, my Savior. My God is a rock where I take refuge, my shield, my mighty help, my stronghold. The Lord is worthy of all praise. When I call, I am saved from my foes. The waves of death rose about me. Our response, In my anguish, I called to the Lord, and he heard my voice. The torrents of destruction assailed me. The snares of the grave entangled me. The traps of death confronted me. In my anguish, I called to the Lord. I cried to my God for help. From his temple, he heard my voice. My cry came to his ears. Our response, In my anguish, I called to the Lord, and he heard my voice. Kindly stand for the gospel. The seed is the word of God. The sower is Christ. Whoever finds him will have eternal life. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to St. John. Glory to you, O Lord. The Jews took up stones again to stone him. Jesus answered them, I have shown you many good works from the Father. For which of these do you stone me?
The Jews answered him, "We stone you for no good works, but for blasphemy, because you, being a man, make yourself God." Jesus answered them, "Is it not written in your law, I said you are gods?" If he called them gods, to whom the word of God came, and scripture cannot be broken, do you say of him whom the Father consecrated and sent into the world, "You are blaspheming, because I said I am the Son of God"? If I am not doing the works of my Father, then do not believe me. But if I do them, even though you do not believe me, believe the works, that you may know and understand that the Father is in me and I am in the Father. Again they tried to arrest him, but he escaped from their hands. He went away again across the Jordan to the place where John had first baptized, and there he remained. And many came to him, and they said, "John did no sign." But everything that John said about this man was true, and many believed in him there. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Do you also believe in Jesus? You'll say yes. But how do you believe? Do you take in all his words? Have you been pondering over them? Have you been meditating upon them? It has to penetrate us. Most of us just listen and that's the end of it. No. In our praying, we need to be present. Present to ourselves. What's going on in me? And is it coming from me, from my ego self? Is it because I'm self-centered? The evil one is, fanning me with all these kind of thoughts and feelings? Or is it coming from God? What is going on within me? And look at the prayer that comes from the heart. What are kind of prayers that we make? May we truly know that Jesus in himself, how he lived. He says, "I am in the Father and the Father is in me, and I am not doing these works. The Father is doing these works through me." Believe in these works because they don't come from me. If they came from me, they would not last. And all of you all have been saying that. Wow, what authority. Look at how he talks and how he does all these things. But what is your belief? What is our belief? My dear sisters and brothers, how do you deepen your belief? There are many ways. I've been telling you right from the start that the night and the morning are very important times because this is what Jesus did so that he could be in the Father and the Father is in him, that he could live this way. God is in us, Jesus is in us, but how do we live? Do we live with that awareness that Jesus in me and I am in him, and that these works that I do are coming from Jesus? Can you say that? If we are Christians, it has to be. And so, one of the ways that I've been saying at that time was, do your 5 minutes just before you go to bed and 5 minutes on rising. As you breathe in, you're being filled with him. He says, "Remain in me as I remain in you." Jesus, Jesus, Jesus. Surrender your thoughts and feelings. In the evening, there's lots that has happened through the day, and it has to be cleared. If it does not clear, it's going to work on you. It's going to on the next day come up again, and that's how it's getting accumulated. But God is in us, and he's helping us to get out of all that. So if you only gave it to him in the at night, then by morning you would be much more clear, and you would be able to go ahead, not you doing things in you, but Jesus doing it through us. Some of you have heard me and listened to me and have been putting it into practice, because it's not mine. It is what Jesus has said to us. "Remain in me as I remain in you." Just as a branch cannot bear fruit unless it remains in the vine, so neither can you unless you remain in me.
So not my words, what I'm preaching to you. Jesus has said this word. The second thing, Jesus also gave us his mother, your son, your mother. Now she is interceding for us all the time. So we need an extra help. And she's there to intercede. Say the prayer, Hail Mary, Holy Mary. Not just Hail Mary, Holy Mary, but the full prayer. And you will see that you will not be taken by your thoughts, but your thoughts will be taken into Mary, who will take it to Jesus who's dwelling in us, and he will help us to be present to what is going on in us and what is going on in others. Otherwise, we are carried on by what games, sin games that we are playing, speaking, doing. No, we will be present and we will be able to respond to them. But you've got to try it out. If there's a menu, you cannot just see it's a menu and it's already done. No, you've got to try it out. If you see a good piece of cake or some dish, you have to try it out and see what is the effect of it. Do you like it? What's the taste? You have to savor it. Not only just eat it, but also taste how it is like. So that is how we have to do in our relationship with Jesus. I know many of you are trying it, and there are different ways in which you are doing it. That's good. But if you can do it this way also, if it has not helped you in the past, then you try it out. And you will see that Mother Mary, all the time, as you keep saying this, as you walk, as you listen, as you do things, she will put you in touch with Jesus who's in your heart, and then you will be able to surrender your thoughts and feelings to Jesus, as I told you, at night and in the morning. And through the day, there will be a better relationship with Mother Mary and with Jesus. And there's always the saints to intercede for us as well. So at this moment, let's place our hands together. Why do we place our hands together? Because the energy that is there in our body becomes positive when we are present to Jesus. If you're with yourself, then you will have only your negative energy going into your body and making things worse for you. But if you remain centered on Jesus, then you will see that the energy will bring healing to the negative thoughts and feelings that you have kept inside you, suppressed. And therefore they keep regurgitating all the time. And all the time you're obsessed with them. These will be cleared off. So this healing takes place when you place your hands and then you remain focused on Jesus. Be present to him at every breath. He fills you from your toes right up to your head, and you have the possibility of surrendering all that is there within you, your thoughts, your feelings, your behavioral patterns, your past, your future, by saying Jesus, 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 and surrendering it to him till your breath is completely squeezed out of your body. Then you will see the next breath is a much better breath, because his presence begins to permeate you and you begin to be centered on him. And in this way, the little prayer that we do is enough. And slowly you can increase it, because if you're faithful in little things, you'll be faithful in bigger ones, the scripture tells us. And so let us make an offering of ourselves and with this bread and wine, so that just as it will be transformed into the body and blood of Jesus, we also may become more and more like him and become that unique self of Jesus through our being. Amen. B36, page 76. B36, Abba, Father, let us be yours.
Pray, my dear sisters and brothers, that this our sacrifice and offering of ourselves and our prayers may be acceptable to God our loving Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and good of all his holy church. Grant, O merciful God, that we may be worthy to serve ever fittingly at your altars, and there to be saved by constant participation through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. we lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to thank you, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God. For through the saving passion of your Son, the whole world has received a heart to confess the infinite power of your majesty, since by the wondrous power of the cross, your judgment on the world is now revealed and the authority of Christ crucified. And so, Lord, with all the angels and saints, we too give you thanks, as in exaltation we acclaim, Holy, holy, holy Lord, God of hosts, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. You are indeed holy, O Lord, the font of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time Jesus was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks, gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, Jesus took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. Save us, Savior of the world, for by your cross and resurrection you have set us free. Therefore, as we celebrate the memorial of Jesus' death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that, partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Leo, our Pope, and Philip Neri and Simeon, our bishops, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Saint Joseph, her spouse, with the blessed apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, with him, in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. With Jesus, keeping all our intentions in mind and filled with his Spirit, let's become more what Jesus wants us to be in him and say, "Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses,
as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil, and graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be free from sin and safe from all distress, as we await in joyful hope for the coming of our Savior Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, where you live forever and ever. Amen. May the peace of Jesus be with you always. And with your spirit. United to Jesus, let's turn to each other and offer a sign of peace. Lamb Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, grant us peace. This is Jesus, the Lamb of God, who takes away the sins of the world. Happy are we who are called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word and my soul shall be healed. May the body and blood of Christ bring us all to everlasting life. Amen. My Jesus, I believe you are present in the most holy sacrament. I love you above all things and desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Come, O Lord, and be my all. D67, page 132. D67, page 132. Let us close our eyes and be present to Jesus, who is in our body, mind, and spirit in our heart. Just as he was one with the Father, Jesus is one with us. Let us also be one with him, so that not we, but Jesus lives, loves, and works through our thoughts, words, and deeds. Let us now open our eyes, and if you know this prayer by heart, you can say it, but otherwise
It is there on the screen. Let us say it together. Take, O Lord, and receive all my liberty, my memory, my understanding, and my entire will. All that I have and possess, you have given all to me. To you, O Lord, I return it. All is yours. Dispose of it wholly according to your will. Only give me your love and your grace, for that is sufficient for me. Amen. Jesus bore our sins in his own body on the cross, so that dead to sin, we might live for righteousness. By his wounds you have been healed. Let us pray. May the unfailing protection of the sacrifice we have received never leave us, O Lord, and may it always drive far from us all that would do us harm, through Christ our Lord. Amen. The Lord is with you. And with your spirit. May Almighty God bless us, Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Mass is ended. Let us go in the joy and peace of Christ. Thanks be to God. Let us ask St. Francis Xavier to intercede for us, that we, like Jesus who has told us today, may be in him, and that he may be in us, as he was in the Father and the Father was in him, and he did all the works of the Father, that we may do all the works of Jesus. Let us ask him and say, O devoted servant of God, St. Francis Xavier, your heart was burning with love for Jesus. Impelled by this love, you went from country to country and spent yourself unto death, proclaiming the name of Jesus and the good news of salvation. That is why the Father filled you with glory in heaven and preserved your body from corruption here on earth. Filled with joy for these unique gifts, we join in praising the Father. And now we ask your intercession for ourselves. We ask you to obtain for us the fulfillment of these desires, if they are pleasing to the Father, and for everything together with you, we praise the Father through Jesus in the Spirit. Amen. Many generations have passed till this day. We are fortunate to inherit the way to Jesus Christ. With Jesus Christ, we are alive. Saint Francis Xavier, pray for us, that we may live the gospel we receive. May we be joy to all the world and light to all in need. Saint Francis Xavier, pray for us, that we may live the gospel we receive. May we be joy to all the world and light to all in need. We have the way of the cross now in Konkani. Those who would like to attend could do so. Thank you. I-22, Papya Thure Nirbhagya. I-22, Papya Thure Nirbhagya.
Page 129. समाजीक पातकांचेर आदारलोली कुर्साची वाट आमचो विशय समाजीक पातकां पयसावून समाज बरेपणाचो सागर करुया. प्रितीच्या भयणी भावांनो, समाज बरेपणाचो सागर करूंक समाजीक पातकांक पयसावूंक आमकां जण एकल्याक उलो. महात्मा गांधी समाजाच्या हुस्क्यान बरोवन समाजाच्या बरेपणा पासत जायतो वावुरलो. अहिंसा परगटून शांती शिपडावंक ताणें आपलें पावल मारलें. स्वताचो आनी प्रमाणीकपणाचो रस्तो धरून समाजाचे देगेक जेवतल्या पासत तो झुजलो. गरिबां पासत आपूण गरीब जालो. दर एक मनशाचे होक राखूंक तो बारी वावुरलो. समाधान चलतल्या वायटांचेर सोबार तोरांनी ताणें निशेध मारलो. समाज बदलतलो जाल्यार मनशाची चाल बोलदूंक गरजेची. समाजान वायट बंद जातलें जाल्यार मनशाच्या जिवितांतले दर एक वायट करणी बोलदूंक फावो. महात्मा गांधीन 7 मर्नादीक समाजीक पातकां पयस दवरूंक आमकां उलो मारला जाल्यार हेर आनीक 7 ह्या आधुनीक काळांत समाजीक पातकां आमच्या दोळ्या मुखार हाडून हे कुर्साचे वाटेन आमी नियाळ करता आनी ती पयसावूंक समाज बरेपणाक भरूंक आमकां बापाची कृपा मागतल्या. भोगतीन हे कुर्साचे वाटेन वांटो घेवया. पयलें स्थान. जेजूचेर मोन्नाचें फर्मोण मारतात. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सडयलोय म्हूण सगळो संवसार. समाजीक पातक. जिविताक मान दिनासतना आपलेपणाचे निर्णय घेतना ह्या घेतल्याचो स्वता जिविताक, ताच्या कुटुंबाक, समाजाक आनी सोयंबाक बऱ्याक पडटले जावंक जाय. जीव वाचलेल्यांक जेन्ना ते निर्णय माल पडटात तेन्ना ते आपलेपणाचे जातात. समाजीक नागरिकां कशीं आमी जेयतना जिविता आड प्रचार जातले उपाय, दुसऱ्याच्या जिविताचे होक नाकारतले कायदे, जिविताचे कुशालपण पयसातली शिकवण, जिवीत जिवंक आदारलोले निर्णय पयसावंक जिविताक मान दिवंक फावो. आयज आपलेपणाचे आशेक लागून जीव जिवाक वळखना. एक जीव दुसऱ्या जिवाचेर लुटी उडयता, थापटां खोट्टां मारता, घोव बायल आदाचे उपाय घेवन जिवीत नाकारता, गोरपाट वाडटात, आत्मघात चोडटात आनी अशे तरेन मनीस जिविता कडेन खेळटा. समाजान मनशाच्या जिविताक आनी सोयंबीक जिवाक मान नासतना मनीस आपल्या फायद्याक पडटा तेंच करता. मागणें. मोगाला जेजू, समाधान जेयतना दर जिवाक मान दिवंक सगल्याच्या बऱ्याक पडटले निर्णय घेवंक तुजो आदार आमकां दी. काकूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. दुसरें स्थान. जेजूच्या कांदार कुरीस घालतात. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ताक. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं तुवें सडयलोय म्हूण सगळो संवसार. समाजीक पातक. तत्वां नासतना राजकारण. दर एक आमदार मंत्री जावन आसात पुर्जेचे प्रतिनिधी. आपलो होक पोरजा तांचेर पातयेता आनी आपल्या नांवान वावरूंक तांचेर विस्वास दिवता. राजकारण बरे तरेन चलतलें जाल्यार
तत्वां कायदे आनी अंतस्करणाचो आवाज आयकप आनी पाळप गरजेचें. आज जायतीं जाणां राजकारण वायट म्हूण नारे गाजयतात. राजकारण वायट दिशेर पावोवपाक दर एका नागरिकाचे हात बोट आसा. आपलीं कामां बेगीन जावंक नागोवन आपलें करूंक जायते पावट पोरसां फुडाऱ्यांचीं बोल्सां भरतात आनी वायट रस्त्यार पावल मारूंक तांकां सोयेक दितात. आजकाल दुलवांच्या बोळाचेर वेंचणुको चलतात आनी लॉन्स दिवन मोतां घेतात. साबार पावट आपलें नांव जोडून घेवंक आनी प्रचार करूंक राजकी फुडारी जायतो दुडू वारयता आनी तत्वां आड प्रचार करतात. मोगाळा जेजू, तत्वां मुल्यांनी भरलोलें राजकारण चलोवंक आमच्या राजकी फुडाऱ्यांक आनी पोरजेक तुजो आदार दी. काकलूत आमची कोर सुम्या, काकलूत आमची कोर. तिसरें स्थान. जेजू पयले पावट दोडणीर पडटा. पुर्णिपाट आनी नमस्कार करता तुका सोमिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सुरयलोय म्हूण सगळो संवसार. समाजीक पातक. वावर करिनासतना ग्रेस्ताय एकठावप. दर एक मनीस वावरा उदेशी आपलें उदारपसन करता. वावर करप गरजेचो कित्याक वावरा उदेशी आमची भलायकी बरी उरता आनी आमच्या कश्टां त्रासाचो फोल आमकां वावुरतल्यानूच फावो जाता. आयच्या समाजान दर एकलो सगळे आपले उंटेन भरूंक आशेता. आयज मनीस गाम वारोयनासतना कोस्ट त्रास काडिनासतना ग्रेस्ताय एकठांवूंक भोंवता. फोटिंगपणान चोरी करून दुसऱ्याची वस्त आपली करूंक पावल मारता. तरेकवार दुडवांचो खेळ मोडको खेळून दुडू एकठांवंक सोदता. समाजान सगल्यांक पावपा सारकी जायती सोंबीक ग्रेस्तकाय आसा, पूण ती थोड्याच्याच हातान पडून सोयंबीक ग्रेस्तकाय आशेन पिड्यार करून उडयल्या आनी थोड्यांनीच आपलीं बोल्सां भरल्यात. मनशाच्या जिवितान आलसाय आनी आशा वाडत आसा आनी हे तरेन मनीस सूस जेवंक आवडेता आनी फोटिंगपणान ग्रेस्तकाय आपणायता. मोगला जेजू, पवित्र सभेच्या आनी समाजीक वावरान मिसळ जावं आमच्या खासगी वावरा उदेशी प्रमाणीकपणान पावलां मारूंक आमकां कृपा दी. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. चवथें स्थान. जेजू आपले आवयक भेटता. पोर्णिपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं तुवें सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. समाजीक पातक. दुसऱ्याचें चिंती नासतना मोजेचें जिवीत. त्याग काडूंक, कोश्ट सोसूंक, दुसऱ्या पासो जिवंक, दुसऱ्यांक वयर काडूंक, दुसऱ्याच्या दुखांत वांटेली जावंक जायत्यांक आवडना. सोंपेपणान भरलेलें जिवीत जायत्यांक मानवता आनी सुस्त रावून मोजेचें जिवीत जायतीं आशेतात. आमचे लागीं आसा तें सोबार पावट आमच्याच बऱ्याक आनी दादोसकायेक आमी वापुट्टाव आनी दुसऱ्यांच्या गरजांक दोळे धांपताव. आमच्या शेजाऱ्यांक कांय पावट पिडेस्त मनीस आसात, जाणटीं येतात, पूण आमी घडये तांचें चिंती नासतना व्हडल्यान म्युजीक घालून व्हड आवाजान
तांची जेम पुर्यान आनी मनाची शांती पिड्यार करता. आमच्या शेजाऱ्याक जेन्ना कोण मरता तेन्ना घडये आमी आमचे सुमोरूम चालूच दवरता. दुसरो आकांताक सांपडटा तेन्ना आमी घडये आमचे सुमोरूमणींत गुल आसता आनी मोजेन वेळ सारता. मोगाळा जेजू, दुसऱ्याचें चिंतून दुसऱ्याच्या गोरसांक धांवूंक आमच्या स्वप्नांतलीं आनी मोजेच्या जिवितांतलीं भायर सरूंक आमचें मन उजवाडाय. काकलूत आमची कोर सुम्या, काकलूत आमची कोर. पांचवें स्थान. सिरेनेचो सिमांव खुरीस व्हरूंक जेजूक आदार दिता. पोन्निपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सडयलोय म्हूण सगळो संवसार. समाजीक पातक, नोट्टिकाय, मॉरॅलिटी नासतना धंदो. जायतीं भाव भयणां खूद आपण्याकूच धंदो करूंक आपलें पोट भरतात. थोडीं जाणां आपल्या अंतस्करणान उद्देशी आपलो धंदो चलयतात जाल्यार थोडीं नोट्टिकाय नासतना धंदो फुडें व्हरतात. वेपार धंद्यांत फटोवंक आपल्याक चड फायदो जोडूंक वावुरतात. कांय जाण एक वस्त थोड्या दुडवांक घेतात आनी उपरांत म्हारग विकतात. थोडीं जाणां आदल्यो वस्तू वो आदलो माल विकूंक दुसऱ्यांक फटयतात. थोडीं आपल्या धंद्यान वावर करूंक दुसऱ्यांक आपयतात आनी सुबेज व्हरां तांचे कडल्यान वावर करून घेतात. फावो तो सवलत्यो न्हय म्हूण फावो तो पागार लेगीत तांकां दिनात. थोडे फावट आपल्या धंद्यांतल्यान दुसऱ्याचें जिवीत त्रासान घालतात. जावं गुंगी वखदां विकून, जावं भलायके आड वेता त्यो वस्तूंचेर प्रचार करून, जावं पिड्यार जालोल्यो जेवणा खाणाच्यो वस्तू विकून. मोगाला जेजू, आमच्या वावर धंद्यान नीत सांबाळूंक आनी प्रमाणीकपणान आमचो धंदो चलोवंक आमकां आदार दी. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. सोवें स्थान. वेरोनिका जेजूचें मुखामोल पुसता. पोन्निपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ताक. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं तुवें सडयलोय म्हूण सगळो संवसार. समाजीक पातक. वातावरण सांबाळिनासतना सोयंबाचो नास. वातावरण आनी सोयंब आमकां देवाचें व्हड देणें. वातावरण सांबाळूंक आनी सोयंबाची राखण करूंक जबाबदारी देवान जोण एकल्याच्या हातांत घातलेली आसा. पूण सोबार पावट मनीस सोयंबाचें चिंतिनासतना आपणाचें चिंता आनी सोयंबाचेर कुराड मारून आपणाचेंच आंग दुखोवन घेता. मनशाचे बेजबाबदारेक लागून आमकां भलायकीचो स्वास उणो जाला. झाडां कातरून फावो तें वारें आनी गरजेचो तो पावस सारको मेळना. कचरो वाडोवन वातावरणाचें प्रदुशण आमी करून सोडलां. सोयंबांतली गिरेस्तकाय सोयंबाच्या बरेपणाक न्हय बगर मनशान आपणाचे कास्की आशेक वापरल्या आनी आपल्या ताब्यांत केल्या. जें वायट आमी सोयंबा आड करता तें आमकांच फुडाराक भोगूंक पडटलें म्हूण आमी विसरता. मोगाळा जेजू, सोयंब राखूंक आनी देवाच्या वावरांत सहभागिली जावंक आमकां जोण एकल्याक कुरपेन बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. सातवें स्थान.
जेजू दुसरे पावट दोन्नीर पडटा. पोन्नीपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सडयलोय म्हूण सगळो संवसार. समाजीक पातक. अंतस्कोन नासतना दादोसपण. कालचा मनाची शांती जावन आसा कुशालकाय, जाल्यार कुडीच्यो गरजो भागोवप जावन आसा दादोसपण. आयज मनीस आपल्या कुडी वाटेन दादोसपण सोदूंक भोंवता. एक वस्तोरी दादोसपणाची वस्त म्हूण सोजमता. आपले अंतस्कोन विसरून वस्तोरेचे कुडीची आशा करून आपल्याक कुडीचें दादोसपण घेवंक पावल मारता. थोडे जाण गुंगी वखदां घेवन दादोसपण अणभवूंक सोदतात. कुडीच्या दादोसपणाचो गैरसमज आनी कुडीची आशा वाडोवन आयज बलात्कार, वस्तोरेची मर्याद विबाडप, आपलेच कुडीचो भोग घेवप, आपली बायल आसतना दुसऱ्या बरोबर रावप, असले वायट वाडत आसा. ओत्मीक दादोसपण आनी शांती विसरून मनीस फकत कुडीचें दादोसपणाक वतरेकता आनी अशे तरेन आपलो कुटुंब निसणटणाक पावयता. थोडे जाण आपल्या सांगाताक फकत दादोसपण जाय तेन्ना तांकां लागीं घेतात आनी उपरांत कुस्कुटा पोरी लेखतात. तांचो जीव बारादीक करूंक सोदतात. मोगला जेजू, आमच्या अंतस्करणाचो ताळो आयकूंक, तुजे शिकवणे पोरमोणे जिवंक आनी ओत्मीक दादोसपण आनी शांतीन जिवंक आमकां तुजे कृपेन बोर. काकलोत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. आठवें स्थान. जेरुजाल्याच्या ओस्तोऱ्यांक जेजू बुजवण दिता. पोन्नीपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ताक. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सडयलोय म्हूण सगळो संवसार. समाजीक पातक. स्वभाव आकारून आसतना शिक्षण. शिक्षणीक मळार आयज जायतें सुदारप जावन शिक्षण वाडटा आनी उंच उंच चडत आसा. शिक्षण करतना मनशान आपलो स्वभाव आकारून हाडूंक भोवूच गरजेचें. गिन्यान आनी जाणवाय घेतना जोण एकल्यान आपलें मन आनी वागणूक घडोवन हाडूंक खुबूच फायद्याचें. नोकरी फावो जावंक आनी प्रमाणपत्र हातान पडूंक थोडीं वयल्या वयर शिकतात. जाणवायेन वाडूंक ती सोदिनात. कितलेंय व्हड शिक्षण केलें पूण स्वभाव बरो ना जाल्यार आमच्या शिक्षणाक कसलोच अर्थ आसना. आयच्या समाजांत थोडें शिकप करिनासतना लेगीत दुडू दिवन शिक्षणाचें प्रमाणपत्र घेतात आनी व्हडली नोकरी मेळूंक आशेतात आनी हे तरेन दुसऱ्या सवें ते ओनीत आदारतात. आपूण शिकलां तें फकत मनांतूच धरूंक न्हय, बगोर तें कोरण्यांनी पाळूंक फावो. मोगळा जेजू, शिक्षणीक मळार जबाबदारेची जावंक आनी स्वभाव आकारून हाडून बरो फुडार रचूंक भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक कृपेन भर. काकलोत आमची कोर सोम्या. काकलोत आमची कोर. नवें स्थान. जेजू तिसरे पावट दोन्नीर पडटा. पोन्नीपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सडयलोय म्हूण सगळो संवसार. समाजीक पातक. मनीसपण नासतना विज्ञान, सायन्स. विज्ञान आयज वाडत आसा. विज्ञाना उद्देशी समाजान जायतें बरेंपण उत्पन्न जालां. पूण आयज विज्ञान
झगडपाची हातयारां निर्माण करतात आनी मनीसपणाचो दुस्फोट वाडयतात. झगडपाची हातयारां गरजेचीं, पूण ताचे वोन अदीक भावपण आनी मनीसपण गरजेचें. विज्ञान वाडोवंक आयज मनीस तरेकवार प्रयोग एक्सपेरिमेंट करतात. कांय फावट हे प्रयोग मनशाचेर करतात जाल्यार थोडे फावट तांचो प्रभाव मनशाच्या जिविताचेर पडटा. विज्ञानाचो वापर चड जाता तेन्ना मनीसपणाचे होक पांयां तळा मोस्तितात. मनीसपणाच्या जिवाक मान दिवंक जायते फावटी मनीसूच विसरता आनी विज्ञानाच्या दोरगती पासत मनशाच्या जिविताचेर खेळटा. मोगाला जेजू विज्ञाना उद्देशी समाजाची उदरगत करतना मनशाकूळ आनी मनशापणाचे होक सांबाळूंक जण एकल्याक तुजो आदार दी. काकूत आमची कोर सोमया, काकूत आमची कोर. दावें स्थान जेजूक विंगलो करतात. पोन्नीपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोमया जेजू क्रिस्ताक, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडलोय म्हूण सगळो संवसार. समाजीक पातक. गरिबांचो हुस्को नासतना जेवणा खाणाचो इबाड. आज आमच्या कुटुंबांनी सोबार संबरोम जावं वाडदीस जावं ते काजार वा फेस्तां जातात. आमच्या आवडीच्यांक, लागशिल्ल्यांक आनी सोयऱ्यां दायऱ्यांक आमी आपयताव. जेवणा खाणाचेर, डेकोरेशनाचेर मुज्क आनी हेर साबार खर्च आमी करताव आनी खुशालकायेन आमी वेळ सारताव. थोड्याच वेळार कितलो दुडवांचो वस्तूंचो विद्वास कोत्ताव. गरजेवंतां सोवें, गरिबां सोवें, जांचे लागीं घडना तांची सोवें आमी ओनीत आदारताव. कांय फावट आमचे लागीं घडना पूण दुसऱ्यांक आमचो दर्जो दाखोवंक आमी समोरोम घडून हाडटाव आनी जेवणा खाणाचो जायतो इबाड जालोलो आमी पळयताव. आज आमच्या लागीं जायतें आसा पूण साबार फावट गरीब दुबळ्यांचो उगडास करून तांकां आमंत्रण दिवन वो आमचो आदार करून समोरोम जेवणा खाणाचो तांचे बरोबर करूंक आमी विसोत्ताव. मोगाळा जेजू आमचे समोरोम करतना गरीब दुबळ्यांचो हुस्को मनान दवरूंक तांच्या आदाराक पावूंक आमकां कृपेन भर. काकलूत आमची कोर सोमया, काकलूत आमची कोर. इकरावें स्थान जेजूक कुर्सार खिळायतात. पोन्नीपाट आनी नमस्कार करता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडलोय म्हूण सगळो संवसार. समाजीक पातक. त्याग नासतना बुजोवन. आमी बुजोवंक फकत देवाकूच दिताव. जेन्ना आमी देवाची बुजवण करता तेन्ना देवाचें पवित्रपण वाडोना बगर आमचें पवित्रपण वाडटा. बुजवण आमी जायतीं जाणां करता पूण सोबार फावटी ही आमची बुजवण वयल्या वयर वा दुसऱ्यांक दाखोवचे मनान जाता. खरी बुजवण त्याग खुणायता. धर्म जिवप म्हणजे कोश्टवतल्या सोवें आदाराचें जावप, दुसऱ्याच्या गरजांक पावप, निराशी जालोल्यांक समाधान बसावप, दया आनी काकलूत वांटप. मनशाची आमी दुर्दशा केली जाल्यार आमी करता ते बुजवणेक कसलोच अर्थ आसचो ना.
दिसता त्या भावा भयणीची आमी त्यागांतल्यान सेवा करिना जाल्यार दिसना त्या देवाची आमी बुजवण आनी सेवा कशी म्हूण करूंक पावतले. त्याग योद आनी बुजवण बरोबर वेता. धर्म जियेतना देवाचो मोग आनी पेलाचो मोग बरोबर वसूंक गरजेचें. मोगला जेजू, आमचो धर्म जियेतना देवा पेल्याच्या मोगान आमी जिवंक आनी खऱ्या भक्तीपणान वाडोवंक आमकां आदार दी. काकलोत आमची कोर सोम्या, काकलोत आमची कोर. बारावें स्थान. जेजू कुर्सार मोरता. पोन्नीपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ताक. तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. सोमाजीक पातक. कोस्ट नासतना जोईत. आयच्या संवसारांत मनशाच्या बळाचेर दुडवांचेर सगळें चलता. कोस्ट त्रास नासतना मनशाच्या ताब्यांत जायतें पावता. दुडू दिवन शिक्षण नासतना सोबार मोळांचेर पदवी सोडून घेतात. वावर करिनासतना आनी अणभव नासतना वावराचें पत्र मेळून घेतात. हात पांयाचो वावर नासतना आमकां जेवण खाण फावो जाता. कार्यावळींत आमचो वावर नासतना आमचें नांव जोडून आमी घेता. दुसऱ्यांक नागोवन आमचें करून आमी महान म्हूण दाखयता. लोन्स दिवन दुसऱ्यांक फावो आसलेलो वावर आमचो करून घेता. दुसऱ्याचें नांव चोरून आमचें नांव जोयतीवंत करता. दुसऱ्यांचो कोश्टी वावर ओळखून घेनासतना तांच्या वावराचें जोयत आमी आमच्या नांवार करून घेता. कोस्ट नाकारून आडगां करून सोबार मोळांचेर आमी जोयत आनी येस मेळयता. मोगाळा जेजू, कोस्टांतल्यान आमी वयर सरूंक आनी स्वताचीं पावलां मारूंक आमकां तुजो आदार दी. काकलोत आमची कोर सोम्या, काकलोत आमची कोर. तेरावें स्थान. जेजू कुर्सा वयलो देंवयतात आनी ताच्या आवयच्या गोपान घालतात. पोन्नीपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. समाजीक पातक. मान दिनासतना व्हडपणाची पावलां. समाजान दर एका मनशाक आपली प्रतिश्ठा आनी खाशेलेपण आसा. मनीस गरीब वो ग्रेस्त ताका ताचें व्हडतेपण समाजान जिवंक होक दिता. आयज मनशाच्या जिवितान पदवी वाडून ग्रेस्तकायेचेर दर्जो मेळूंक थोडे जाण दुसऱ्या मनशाक कुस्कुटा परी लेखतात. आपूण व्हडलो आनी दुसऱ्यांनी आपणाक मान दिवचो म्हूण ते आशेतात. आपूण सुस्त जियेतात आनी दुसऱ्यांच्या कुस्तार वावर करून आपलें सोंपेपण जोडून घेतात. कांय पावटी वावराची सारकी मजुरी दिनात. आयच्या समाजान एक मनीस दुसऱ्याक कुस्कुटा परी लेखता. अपमानाची आनी वायटवी उतरां दिता. आपलो वावर जाय सोर दुसऱ्याचो आदार घेता आनी उपरांत अनुपकारी जाता. व्हडपणाची पावलां समाजान दुस्पोट घालतात आनी एकचार पयसायतात. मोगाला जेजू, तूं दर मनशांत जियेतात म्हूण ओळखून घेवन खालतीकायेची पावलां मारूंक आनी दुसऱ्यांक मान
मानान लेकूंक आमकां कुरपेन बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. चौदावें स्थान जेजूक फोंडांत निकिपितात. पोन्निपाट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ताक. कित्याक तुज्या पवित्रा कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. समाजीक पातक कायदे पाळिनासतना आपल्या वाद्याचो स्वभाव. समाजांत शिस्त आसूंक कायदे गरजेचे. आमकां धर्मीक तशेंच समाजीक कायदे पाळूंक एक आपोवणें. कायद्यांक पाळो दिवपी विस्वाशीपणी जबाबदारीन आपलें जिवीत जिवंक, दुसऱ्यांकूय आपलें जिवीत जिवंक आदाराचो जाता. सोबार फावट मनीस आपणाक सोंपो पडटा तो कायदो वेव्हारांत घालता. कांय फावट कायदे नाकारून आपल्या वाद्याचो जावन आपूण त्रासांत पडटा आनी दुसऱ्यांकूय संकोश्टांत उडयता. आयच्या समाजांत सोबार फावट आमी धर्मीक कायद्यांक पाट वळून देवावून आमी व्हड म्हूण सोजमोतांव. थोडे कायदे आमचे मुठीन धरून आमकां जायते परी आमी वागतांव. कायद्या आड जायते आमी आपणायतांव. गाडी मोटरां बेजबाबदारीन चलयतांव. दुसऱ्यांची सोय मारून आमचें काम आमी करून घेतांव. बरेपण शिपडायतल्यांक आनी अनिती आड निशेध मारतल्यांक धमकी दिवन आमचे कायदे तांकां फरमायतांव. कायद्या आड वचून दादागिरी आनी गुंडागिरी आयच्या समाजांत वाडत आसा. मोगाळा जेजू, कायद्यांक पाळो दिवन तुजे कुशे पोरमोणे आमचें जिवीत जिवंक आमकां कुरपेन भर. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. मोगाळा जेजू, समाजीक जिविता आड आसलोलीं पातकां आमी पयसावन आमचें जिवीत तुज्या आज्ञा पोरमोणे मांडून हाडूंक आमकां कुरपेन भर. समाजाची नागरिकां कशीं आमी अनिती आनी वायटा आड झुजून नितीचो, भावपणाचो, स्वताचो, एकवटाचो आनी बरेपणाचो समाज बांदून हाडूंक जोण एकल्याक तुजें बळ फावो कर. दर एक आमची कोरणी मनशाच्या आनी समाजाच्या बरेपणा पासत जावं आनी आपलेपण आनी आशा सोडून दिवन प्रमाणीकपणा पासत वावरूंक आमकां तुज्या आशिर्वादान भर. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. बाप साहेबाच्या संकल्पा पासत म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सुरवेस पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोळ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पुजी जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. Papia, so chakri papia, upa
पवित्र गुसाचे करून आमकां आनी वार आमकां आमच्या देवा बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. जेजू तूं मेलोय पूण मनशा खातीर जिविताच्यो झरी व्हांवल्यो आनी सगळ्या संवसाराक आकृतीचो सागर उक्तो जालो. जिविताच्यो झरी ओगोनीत देव काकुती सगळ्या संवसाराक आकृतीन बुडय आनी तीच आमचेर रोखय. ओ रक्त आनी उदकांत तुमी काकुतीची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवली. हांव तुमचेर पाती येता. ओ रक्त आनी उदकांत तुमी काकुतीची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवली. हांव तुमचेर पाती येता. ओ रक्त आनी उदकांत तुमी काकुतीची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवली. हांव तुमचेर पाती येता. आमच्या पप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायत आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची फटकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले सुरेश पोचणे सहस्रामध्ये सदो आनी सदोचो पूत जेजू मागीर बरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सत मानता देवाक सर्पवेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी जमवलो. आंकवार मारयेंत जल्मलो. पोस पिलाताक ताणें कोसले. ताका कुर्सार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो. स्वर्गार चडलो. सर्पवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तांव जिव्या आनी मेल्यांची मंजूरी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्मे कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे भक्षणे कुडीचे पुनर्जीवनपण सासणाचे जिवीत आमेन. सासणाच्या बाप्पा हांव तुका भेटयता तुज्या भोवमोगाळा पुताची आनी आमच्या दुनिया आनी सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां मन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां मन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां मन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां मन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां मन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां मन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां मन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां मन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां मन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां मन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. सासणाच्या बापा सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या भोवमोगाळा पुत्राची आमच्या दोनी आनी सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां मन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां मन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां मन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां मन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां मन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां मन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां मन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां मन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां मन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां मन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. शासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या भोवमोगाळा पुताची आनी आमच्या दुनिया सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताची
कूड आणि रोगोत आत्मा आणि देवपण आमच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोदकेस कोश्टा मना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोदकेस कोश्टा मना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोदकेस कोश्टा मना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोदकेस कोश्टा मना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोदकेस कोश्टा मना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोदकेस कोश्टा मना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोदकेस कोश्टा मना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोदकेस कोश्टा मना खातीर आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टा मना खातीर आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टा मना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर सासणाच्या बाबा हांव तुका भेटयता तुझ्या भोवगळा पुताची आणि आमच्या दुनिया सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रोगोत आत्मा आणि देवपण आमच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोदकेस कोश्टा मना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोदकेस कोश्ट मना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोदकेस कोश्ट मना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोदकेस कोश्ट मना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोदकेस कोश्ट मना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोदकेस कोश्ट मना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोदकेस कोश्ट मना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोदकेस कोश्ट मना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्ट मना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोदकेस कोश्ट मना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या भोवमगाला पुताची आणि आमच्या दुनिया सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रोगोत आत्मा आणि देवपण आमच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोदकेस कोश्ट मना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोदकेस कोश्ट मना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोदकेस कोश्ट मना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोदकेस कोश्ट मना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोदकेस कोश्ट मना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोदकेस कोश्ट मना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोदकेस कोश्ट मना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोदकेस कोश्ट मना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोदकेस कोश्ट मना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर जेजूच्या बोदकेस कोश्ट मना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर पवित्र देवा पवित्र सर्पवेदरा पवित्र अमर देवा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर पवित्र देवा पवित्र सर्पवेदरा पवित्र अमर देवा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर पवित्र देवा पवित्र सर्पवेदरा पवित्र अमर देवा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कोर शेवटाचे मागणे देवा तुझी काकलूक दोगोनीत आणि तुझे काकलुतीचे तवे मितमेर नासलोले दयाल दर आमचेर काड आणि तुझी काकलूत आमचे ताय चोडय जिविताचे व्हड आडकोळींनी आमी आशा सोडिना जावं पूण व्हडा विस्वासान तुझे भोव पवित्र कुशेक आमी राजी जावं तेच तुझे काकलुतीक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं जो तुझ्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणां आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन.
पवित्र कुसाचे करून आमचे स्मरणार आमकां आमच्या बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सत मानता देवाक सर पवित्र बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी जमवलो अंकुर मरयेंतान जल्मलो पोंस पिलाता काळ ताणें खोस सोंसले ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो पुनर्जीवन जालो स्वर्गात सोडलो सर पवित्र देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तांव जिव्या आनी मेल्यांची मनसुबी करूं येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकदार पातकांचे भक्षणे कुडीचे पुनर्जीवनपण सासणाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां यो तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राय जायत आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां नाणेन पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलेले सुरेश पोचटे सावस्ट्रामध्ये सदो आनी सदोवचो पूज जेजू बागेंटे मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सुरेश पोचटे सावस्ट्रामध्ये सदो आनी सदोवचो पूज जेजू बागेंटे मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सुरेश पोचटे सावस्ट्रामध्ये सदो आनी सदोवचो पूज जेजू बागेंटे मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. पांच दुखीचे मिस्तेर. पयलो दुखीचो मिस्तेर जेस्तमनी मोल्यांत जेजू मागणी करता. लूक 22:44 आनी 45 आनी सगलोच कळवणून अदीक उत्सुकतायेन तो मागणी करीत आसलो आनी दोडणीर गळटल्या रक्ताचे दाट तेंब्या वरी जालो ताजो काम आनी मागणी करतोच शिसा सोशे उठू येत जाल्यार ते कोती न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायसार आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां मुकोस आनी आमकां ताल्लें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलेले सरेस पो तुजे टाय आसा श्रमदे तूं सदो आनी सदो तुजो आपूच जेजू. भगेन देवरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरेस पो तुजे टाय आसा श्रमदे तूं सदो आनी सदो तुजो आपूच जेजू. भगेन देवरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरेस पो तुजे टाय आसा श्रमदे तूं सदो आनी सदो तुजो आपूच जेजू. भगेन देवरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरेस पो तुजे टाय आसा श्रमदे तूं सदो आनी सदो तुजो आपूच जेजू. भगेन देवरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन बोलेले सरेस पो तुजे टाय आसा श्रमदे तूं सदो आनी सदो तुजो आपूच जेजू. भगेन देवरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरेस पो तुजे टाय आसा श्रमदे तूं सदो आनी सदो तुजो आपूच जेजू. भगेन देवरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरेस पो तुजे टाय आसा श्रमदे तूं सदो आनी सदो तुजो आपूच जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरेस पो तुजे टाय आसा श्रमदे तूं सदो आनी सदो तुजो आपूच जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरेस पो तुजे टाय आसा श्रमदे तूं सदो आनी सदो तुजो आपूच जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरेस पो तुजे टाय आसा श्रमदे तूं सदो आनी सदो तुजो आपूच जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आमा पापया खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकोणांतल्या उच्यांतली वा स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक वो करून चड गरज सुसरल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्यो मस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोन मारूंक लायलें. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायनेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलले सोरेस्पो तुज्या तायेसा अस्रा मध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुजेचो. भाग्यान तेवढे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सोरेस्पो तुज्या तायेसा अस्रा मध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुजेचो. भाग्यान तेवढे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सोरेस्पो तुज्या तायेसा अस्रा मध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुजेचो. भगवंती भाग्यान तेवढे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सोरेस्पो तुज्या तायेसा अस्रा मध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुजेचो. भाग्यान तेवढे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सोरेस्पो तुज्या तायेसा अस्रा मध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुजेचो. भाग्यान तेवढे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सोरेस्पो तुज्या तायेसा अस्रा मध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुजेचो. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सोरेस्पो तुज्या तायेसा अस्रा मध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुजेचो. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सोरेस्पो तुज्या तायेसा अस्रा मध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुजेचो. भाग्यान तेवढे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सोरेस्पो तुज्या तायेसा अस्रा मध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुजेचो. भाग्यान तेवढे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सोरेस्पो तुज्या तायेसा अस्रा मध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुजेचो. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकोणांतल्या उच्यांतली वा स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक वो करून चड गरज आसलोल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्याचो मुकुट घालतात. मातेव 27:28-29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासांत व्हेलो आनी ताच्या भोंवतणी सगळीं पलटून एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्याचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताणें ताका केणूंक ते म्हणटाले, सुदेवाच्या राजा नमान तुका. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायनेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोचे टायसा स्तर्या मध्ये सोदोन सोदोचो पुजेचो. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोचे टायसा स्तर्या मध्ये सोदोन सोदोचो पुजेचो. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरिये
मरिये कृपेन भरले सर्वेस पोरचेट आयसा स्तोऱ्यामध्ये सुदोन सुदोचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले सर्वेस पोरचेट आयसा स्तोऱ्यामध्ये सुदोन सुदोचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले सर्वेस पोरचेट आयसा स्तोऱ्यामध्ये सुदोन सुदोचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले सर्वेस पोरचेट आयसा स्तोऱ्यामध्ये सुदोन सुदोचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले सर्वेस पोरचेट आयसा स्तोऱ्यामध्ये सुदोन सुदोचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले सर्वेस पोरचेट आयसा स्तोऱ्यामध्ये सुदोन सुदोचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले सर्वेस पोरचेट आयसा स्तोऱ्यामध्ये सुदोन सुदोचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमन मरिये कृपेन भरले सर्वेस पोरचेट आयसा स्तोऱ्यामध्ये सुदोन सुदोचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. महिमा बाप्पा पुत्रक आणि पवित्र आत्म्याक आधी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू आमची पातका निवार आमकां आयकुनातल्या उच्चातली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून स्वर्गार दसलेल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांदार खुरीस दितात जो हांव 19:17 आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्याच्या मुरलेल्या जाग्यार वचून भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायीक भाशेन गोलगोथा. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तायनेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले सरस्पोर तुजे ताय आसा उस्तरां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सरस्पोर तुजे ताय आसा उस्तरां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सरस्पोर तुजे ताय आसा उस्तरां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सरस्पोर तुजे ताय आसा उस्तरां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सरस्पोर तुजे ताय आसा उस्तरां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सरस्पोर तुजे ताय आसा उस्तरां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सरस्पोर तुजे ताय आसा उस्तरां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सरस्पोर तुजे ताय आसा उस्तरां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सरस्पोर तुजे ताय आसा उस्तरां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सरस्पोर तुजे ताय आसा उस्तरां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मगाच्या जेजू बगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोण्यातल्या वचांतली वर स्वर्गार सगळ्यो आत्म्यांक भोव करूंक चोर गरज असलेल्यांक. पांचवो मिस्तेर दुखीचो मिस्तेर. जेजू कुर्सार मरता. लूक 23:44. आनी व्हडल्यान आड्डून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मा. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरे कृपेन बलयले सर्वेस्पोत तुजे ताई आसा सऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती बरी देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बलयले सर्वेस्पोत तुजे ताई आसा सऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती बरी देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बलयले सर्वेस्पोत तुजे ताई आसा सऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बलयले सर्वेस्पोत तुजे ताई आसा सऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मुरे कृपेन बलयले सर्वेस्पोत तुजे ताई आसा सऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बलयले सर्वेस्पोत तुजे ताई आसा सऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बलयले सर्वेस्पोत तुजे ताई आसा सऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बलयले सर्वेस्पोत तुजे ताई आसा सऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बलयले सर्वेस्पोत तुजे ताई आसा सऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बलयले सर्वेस्पोत तुजे ताई आसा सऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मनोद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणाच्या वचांतली स्वर्गार सगळ्यो आत्म्यांक भोव करूं चड करूं जाल्यार. नोमान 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 मारिये नोमान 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 मारिये नोमान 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 मारिये नोमान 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 मारिये. ऑर्काचे 5 मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मरणा उपरांत तिसऱ्या दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कूस 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवूं नाकात. कुर्सार मारलोल्या नाजरेकार जेजूक तुमी सोदतात. देवान ताका पुनर्जिवंत केला. तो हांगा ना. ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां जाणेन पडून दिवं नाकाय
पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मेरे कृपेन बुरलेले सुरेश पोचणे सावस्त्रामध्ये सदो आणि सदोचा पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वरार आमेन. नमान मेरे कृपेन बुरलेले सुरेश पोचणे सावस्त्रामध्ये सदो आणि सदोचा पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वरार आमेन. नमान मेरे कृपेन बुरलेले सुरेश पोचणे सावस्त्रामध्ये सदो आणि सदोचा पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वरार आमेन. नमान मेरे कृपेन बुरलेले सुरेश पोचणे सावस्त्रामध्ये सदो आणि सदोचा पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वरार आमेन. नमान मेरे कृपेन बुरलेले सुरेश पोचणे सावस्त्रामध्ये सदो आणि सदोचा पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वरार आमेन. नमान मेरे कृपेन बुरलेले सुरेश पोचणे सावस्त्रामध्ये सदो आणि सदोचा पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वरार आमेन. नमान मेरे कृपेन बुरलेले सुरेश पोचणे सावस्त्रामध्ये सदो आणि सदोचा पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वरार आमेन. नमान मेरे कृपेन बुरलेले सुरेश पोचणे सावस्त्रामध्ये सदो आणि सदोचा पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वरार आमेन. नमान मेरे कृपेन बुरलेले सुरेश पोचणे सावस्त्रामध्ये सदो आणि सदोचा पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वरार आमेन. नमान मेरे कृपेन बुरलेले सुरेश पोचणे सावस्त्रामध्ये सदो आणि सदोचा पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वरार आमेन. बैबा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उच्यांतली वा सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो अर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्याशी सांग दिसती पडल्या उपरांत जेजू सर्गात चडटा. मार्कूस 16:19. आनी सोम्या जेजून ताजे कडेन उलोवन संपयतूच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां यो, तुझी कुशी स्वर्गार जाता तुझी संवसारात जावं. आमचो दिसपटो गिरायचे आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेन पडूं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पोटिटाय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदाव आणि सदाव तुझा पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वरार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पोटिटाय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदाव आणि सदाव तुझा पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वरार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पोटिटाय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदाव आणि सदाव तुझा पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वरार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पोटिटाय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदाव आणि सदाव तुझा पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वरार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पोटिटाय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदाव आणि सदाव तुझा पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वरार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पोटिटाय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदाव आणि सदाव तुझा पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वरार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पोटिटाय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदाव आणि सदाव तुझा पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वरार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पोटिटाय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदाव आणि सदाव तुझा पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वरार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पोटिटाय आसा
वस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज्य येशू. भगवंते मरे देवाचे माये आम्हा पापियांका विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोहोचतायसा. वस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज्य येशू. भगवंते मरे देवाचे माये आम्हा पापियांका विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोहोचतायसा. महिमा बाबा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या आदि आता आणि सदा सदा काळ. ओ मोजा मोगाच्या जेजू भगो आमची बरका निवाडम काय कोणाला उजाडले वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्या गो करून स्वर्ग. तिसरो अर्काचो मिस्तेर जेजू बासयलोलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. धर्मदुतांचो इतिहास 2:2. ओचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली ते आख्खें घर भरलें. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायत आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्पत चोताय आसा. वस्तुरेमध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज्य येजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्पत चोताय आसा. वस्तुरेमध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज्य येजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्पत चोताय आसा. वस्तुरेमध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज्य येजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्पत चोताय आसा. वस्तुरेमध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज्य येजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्पत चोताय आसा. वस्तुरेमध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज्य येजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्पत चोताय आसा. वस्तुरेमध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज्य येजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्पत चोताय आसा. वस्तुरेमध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज्य येजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्पत चोताय आसा. वस्तुरेमध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज्य येजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्पत चोताय आसा. वस्तुरेमध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज्य येजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बल्ले सरेस्पत चोताय आसा. वस्तुरेमध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज्य येजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकणांतल्या उच्यांतली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो अर्काचो मिस्तेर मारियेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हरता. जुडी 13:18. मोचे दुवे संवसारांतल्या सगळ्या अस्तिऱ्यां भितर बोव व्हरत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गात जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दालेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरलेले सरेस्पो तुजे टाय आसा. तुज्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूज्य येजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन बरलेले सरेस्पो तुजे टाय आसा.
श्रमदे तू सदो आणि सदो तुझो आपुचे येसू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले स्वरेस पोट जटाय असा श्रमदे तू सदो आणि सदो तुझो आपुचे येसू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले स्वरेस पोट जटाय असा श्रमदे तू सदो आणि सदो तुझो आपुचे येसू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले स्वरेस पोट जटाय असा श्रमदे तू सदो आणि सदो तुझो आपुचे येसू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले स्वरेस पोट जटाय असा श्रमदे तू सदो आणि सदो तुझो आपुचे येसू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले स्वरेस पोट जटाय असा श्रमदे तू सदो आणि सदो तुझो आपुचे येसू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले स्वरेस पोट जटाय असा श्रमदे तू सदो आणि सदो तुझो आपुचे येसू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले स्वरेस पोट जटाय असा श्रमदे तू सदो आणि सदो तुझो आपुचे येसू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले स्वरेस पोट जटाय असा श्रमदे तू सदो आणि सदो तुझो आपुचे येसू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. मोन बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्याक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां वर्दला उजाडली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. पांचवो हरकाचो मिस्तेर आंकार मारयेक देवान स्वर्ग आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशोनी 12:1. तेन्ना स्वर्गांत एक विचित्र कुन्नाक दिसती पडली. सूर्याच्या पोरसोरान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांया तळा आसलो चोंद्री आनी तिच्या माथ्यार 12 नोखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो इग्राय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणयेन पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुजें ताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत येसू. बागेन ते मरे देवाचे माये हांव पापयां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुजें ताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत येसू. बागेन ते मरे देवाचे माये हांव पापयां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुजें ताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत येसू. बागेन ते मरे देवाचे माये हांव पापयां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुजें ताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत येसू. बागेन ते मरे देवाचे माये हांव पापयां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुजें ताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत येसू. बागेन ते मरे देवाचे माये हांव पापयां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुजें ताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत येसू. बागेन ते मरे देवाचे माये हांव पापयां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुजें ताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत येसू. बागेन ते मरे देवाचे माये हांव पापयां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुजें ताय आसा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत येसू. बागेन ते मरे देवाचे माये हांव पापयां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले
सर्वेस्पोत जिताय आसा दुसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत येसू भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या गाते नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या आवडार मेन नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोत जिताय आसा दुसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत येसू भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या गाते नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या आवडार मेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्मे आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पाटका निवार आमकां एकवरांतल्या उच्चांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक नमान राणी काकुतीचे ते माई माये तुझके तुगे आमचे आमचे जिवीत जिवीत अमृत आणि बरवासो आम्ही पदेशी बेशी बारका तुका उलो मारता या दुखाच्या फळान सुस्कार सोडून उदान करून माये तुका प्रार्थना आमचे डोळे शरितीनी तुझी काकुतीची नजर घाल तू कोणवाले आणि मोगाल दुलोक आगवान मोरये या पदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय भाग्यवान देवाचे माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिवितान मरना आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां ससनाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो भाग्यवंती आंकवार मरेचे भोव पवित्र जायचे मिस्तेर आमी नियाळटाव तांणी तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवची आनी बसायलेले आसात ते आमकां मेलोशी कर म्हूण मागता त्याच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन आमेन. उगडास कोर हे पोकोण पोकोणवाले आंकवार मरये केन्नाच आयकूंक ना कोणी येतलो तुज्या कोपान मागतल्यांक तुजी मदत आनी सोदतल्यांक तुजो आदार तुवें आलाशिरो दिनासतना उरलो म्हूण पातयेवन ह्या बरवाशान हांव येता तुजे बेगीन आंकवारी म्हजे बाई हांव येता तुजे सोशी तुजे मुखार उबो जाता हांव पातकी आनी दुखीवंत हे देवाचे पुताचे माये बेपरवा करिनाका म्हज्या मागण्याची पूण दयेन आयकून घे म्हजे मागणे आनी तें सुफल तें कर आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा देवा म्हज्या तारका खातीर म्हजो जीव मुरगोटा आपले ल्हानवीक चाकणेचे ताणें दिश्ट घातल्यो होय आतांच्यान सगळ्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें चोर बलिश्ट तो पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता काळजान गरदतल्यांक दुस्पटायता पोतवेदारांक तो सत्रावेले शेवटिता हीन हलक्यांक चुपारता भुकेल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता गिरेस्तांक रिका हातांनी परत धाडटा अब्राहम आनी ताचे सोस्ते खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपल्या काकुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायेलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो महिमा पप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सदांकाल आमेन. महिमा पप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सदांकाल आमेन. महिमा पप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सदांकाल आमेन. पाप साहेबाच्या संकल्पनाक आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्राय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडत जेवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरी कृपेन बरयली सुरेश पोचणे सावस्ट्रामध्ये सदो आनी सदोचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार मेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सदांकाल आमेन. संवसारांत शांती खातीर आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्राय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडून जेवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार
महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. हांगा हाजीर आसलेल्या सगल्यां खातीर आनी आमच्या इंतसेवांक आनी ज्यांनी आमकां मागूंक लायल्या तांच्या इंतसेवा खातीर आमच्या बापा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दोळ्यान पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बलिले सरेस पोचटें सावस्ट्रामध्ये सदो आनी सदो उत्सव पूज जेसू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदा सदां काल आमेन. गीत घेवया T43. रुसाई सायबिणी तू आमची राणी विसरो नाका गे आमची मागणी कृपा दी आमकां दुखांनी रडच्या आमची पातकां आमी सोमेस्तानी विनोती कोर माये तुझ्या पुत्रा लागीं आमी जोडच्या सोर्गीची देणी विनोती कोर माये तुझ्या पुत्रा लागीं आमी जोडच्या सोर्गीची देणी. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.